काळे खुबे घेतल्या ते 2-4 खेपो धुवन घेता। धुवन जातकूच ते उदकान ठेवूंक जाय अर्देवर फुगात, मागीर कॉल्लोन घेवंक जाय। कॉल्लोन जातकूच मागीर 2-3 परत धुवन घेवंक जाय ते। गॅसीर कायल दवरून 5 चमचे तेल घालता। आले, लसूण आनी हिरवी मिरची घालता। 2 मिनटां तेलाचेर पयलीं आले लसूण परतून घेता। एक मोठो कांदो घेतला तो उबो चिरून घालता। कांदो लायट ब्रावन जायसर तळसून घेवंक जाय। आता तितून 1 कप सोय घालता। सोय बरी तळसून घेवपाक जाय तितून। आता तितून हळद पावडर घालपाक जाय। जाली ती भाजून रेडी। आता गॅस बंद करून थंड जातकून मिक्सरान घालपाक जाय आनी लागता तशें उदक घालून वांटून घेवंक जाय। गॅसीर कायल दवरून आता 3 चमचे तेल घालता। एक कांदो घेतला मिडियम सायज तो चिरून घालपाक जाय। एक टोमाट घेतला तेवूय चिरून घालपाक जाय आनी दोनूय ते कांदो आनी टोमाट बरें तळसूंक जाय। आता तितून खुबे घालता कॉल्लोन दवरलेले ते। आता वाटून दवरलेली मिरसांग ती घालता तितून। त्यात मिक्सरान इल्लें उदक घालता आनी ते घालता तितून। आता तेका खतखतो येयलो म्हणटकूच धांपून दवरूंक जाय आनी 5 मिनटां शिजोवन घेवंक जाय। चवी पुरतें मीठ घालता। 2 सोलां घालता। टोमाट घातल्या म्हणून 2च घालूंक जाय, नाजाल्यार 4 घालूंक जाय सोलां। 1.5 चमचो गरम मसालो घालता। तर ते सगळें मिक्स करून घेवंक जाय आनी मातशें उदक आटोवपाक जाय। ओली कोथमीर घालता। जाले ते खुबे आता रेडी। मातशें 5 मिनटां आनी गॅसीर बारीकूच दवरूंक जाय आनी चाळीत रावपाक जाय। अशे काळे खुबे मसाल्याचे केल्यार खूब रुचीक लागता। तुमकां हो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा।